पेटिशनर्स जे 17(2) ह्या क्लॉजाचे जे हायकोर्टान गेल्ले ते कित्या खातीर गेल्ले? बेसिकली ह्या पेटिशनरांकूय जाय की आमचे गोंय जे भाशेन डिस्ट्रक्शन जाता ते खंय सेव करपाक आनी वॅलीड मुद्दे कोर्टा मुखार मांडून तांणी हो वर्डिक्ट घेतिल्लो आसा थ्रू द कोर्ट. आतां गव्हर्मेंटान सांगपा म्हळ्यार जेन्ना इतले हे सगळे इश्यूज पॉयंट आवट केल्ले तेन्ना गव्हर्मेंटान रेडिली एक्सेप्ट करून थंयच्या थंय तो काबार करपाक जाय आशिल्लो इश्यू आनी तो 17(2) विड्रॉ करपाक जाय आशिल्लो. बट तांकां 3 कोटी मायल्स तांकां मोडपाक एक हें जाली, धाडस जाली कोणाचे टॅक्स पेयराचे पयशे व्हड व्हड एडुकेट भायले हाडून 3 crores मायलच ते म्हणल्यार ह्या पेटिशनाक. सो हांव कितें सांगपाक सोदतां की जेन्ना कोण गोंय आमचें सांबाळपाक सोदता, जो तुमी सांगता की तुमी गोंय सांबाळपाक जाय म्हण तुमकां, जाल्यार त्या टायमार तुमी टॅक्स पेयराचे पयशे मोडून कोर्ट झगडटा. आनी एक फाटलें हें सांगपाक सोदता, म्हापसा केस म्हापसा कोर्टान 35,000 crores हो मायनींग स्कॅम म्हण हाडलो. बीजेपीच्याच बोर्डान सामको आख्खें गोंयभर गाजयल्ले काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना मायनींग स्कॅम म्हण 35,000 crores मायनींग स्कॅम म्हण इतलो बोर्ड केल्लो, केस जाली आनी म्हापसा कोर्टान ते डिस्पोज केले आनी एक्वीट केले सगळे जे एक्यूज आशिल्ले ते. हाजेर कित्याक एपील करपाक तुमकां सांगना? हाजेर एपील जाय म्हण दिसनासलें तुमकां? कित्याक तुमचो आरोप आशिल्लो तो, तुमीच आरोप केल्ले सगळ्यांनी, सगळ्या लोकांक पेजे लायल्या थिंगा मायनींग बेल्टान मायनींग बंद जाले उपरांत. पूण ती तुमी एपील करपाक तुमकां येना, धाडस ना ऑर इच्छा ना. हें कित्या खातीर? तूं हें दाखोवन दिता की तुमचो इंटेन्शन गोंया प्रोग्रेसाक आनी गोंय खातीर नाच. दुसरें जायते फावट म्हणटा आमी जेन्ना इवन जेन्ना लोक म्हणटा की बायल बिल्डर येवन गोंय काबार करता, दुसरो प्रश्न जाता तुमी बायलांक कित्याक विकता? कितले जाणां खबर आहा की भायल्या जे प्रॉपर्टीज घेता हे धमकी बी दिवन घेता म्हणून? म्हजे कडेन एक इन्स्टन्स आहा, कुंकोली एक प्रॉपर्टी विकता 300 रुपयान. गव्हर्मेंट रेट्स डिक्लेअर करता 1000 रुपया 1500 रुपया, पूण 300 रुपयान सेल डीड करपाक तोच गव्हर्मेंट हें आसता एग्रीकल्चरल लँड. आनी हे एग्रीकल्चरल लँड ह्या भायल घेता कित्याक तांकां कॉन्फिडन्स आसा की ते कन्वर्ट करपाक शकता म्हण ते. कसले लोन घेवपाक रेडी आहा? तूं दोंगर दी तांकां, तूं शेत दी तांकां, एक तोडे देखून दी, ते कन्वर्ट करपाक तांकां कॉन्फिडन्स आसा कित्याक तांचे कडेन पयशे आसा हें दिवपाक. हांव जाणा, हांव जे इन्स्टंट सांगता तितून जे ओनर आहा तांचे कडेन अनडिवायडेड शेअर घेता ते. आतां 5 जाण सपोज शेअर्स आसा जाल्यार 3 जाणांचे अनडिवायडेड शेअर घेतात हें करून धमकी देखून दिवन तांकां. आनी सपोज जर 2 जाण दिना जाल्यार तांकां आनी दुसरो ऑप्शन आसना, फायनली ताकाच दिवपाक पडटा. हे भाशेन 300 रुपयान कॅन यू इमॅजिन? आजच्या दिसाक 300 रुपीजान कोण हें आसा लुगार आसा गोंयांत? पूण हे धमक्यो बी दिवन घेतात. हें बंद जावपाक जाय, गव्हर्मेंटान हें चोवपाक जाय सांगपा म्हळ्यार. आनी आमचें जें गोंय आमी सांबाळपाक सोदता, लोक सांबाळपाक सोदता, गव्हर्मेंटान चड हात बांदलेले आसा एंटायर डिस्ट्रॉय करपाक. सो त्या टायमार म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान दोड उगडचें आनी जे इल्लेशें उरलो आहा तें पूण आमी सांबाळपाक. आनी सपोज हें जायना जाल्यार आमकां रस्त्यार येवपाक पडटलें. हें ऑलरेडी आमचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटान सांगिल्लें आसा आनी आमी निश्चित रस्त्यार येवपाक आमची तयारी आसतली.